बर्थडे सॉंग तुम्ही म्हणपाचा बर्थडे सॉंग येता न्ही म्हणपाक हां येते कट्टा आणि हे म्हणल्यार तसले नाचताले ना रे तुझी Thank you. Happy emotion asli. Babu baik angin yo. Terserah. Tentra. Very good. Babu mau apa? Babu angin apa? Yo, ada ni. तू तो अंगार पडते लाडू वाटा लाडू वाटा आज आम्ही हांगा वाडदिवस साजरे करता ह्या शाळेंत तिरवाळ जी जो गांव आसा ह्या गांवांत कितलीशींच वर्सां शाळा एखाद्या कोणाच्या घरांत ती शाळा चलताली आनी मेन इश्यू कितें आशिल्लो की जमीन विशय आसा न्ही ते लोक एकमेकांची म्हणजे सरकारी जर बांदकाम जर जाय ताका एनओसी बाकी सगळे प्रकार आसा म्हणजे ते प्रयत्न केल्ले पण ते ताजे रिजल्ट येना जालो मागीर हांवें सगळ्या गांवच्या लोकांक आमचे प्रामुख्यान ज्यो आमच्यो भयणी आसा महिला आसा की तांकां रिक्वेस्ट केलो आनी तांकां मागीर त्याच गांवच्या एखाद्या दोन फॅमिलीन आपल्या जाग्याचेर तूं ती शाळा बांद आनी म्हणून आमी तशें एनओसीच्या बाकीच्या झंझटांत खंय पडूंक ना आनी आमी ठरयलें की श्रमदानांतल्यान ती शाळा बांदया अशे प्रकारे विचार आयलो आनी सगळे गांवचे लोक आमचे कार्यकर्ते अशें धरून जे आसा की सगळ्यांनी शाळा ही आमची सादारणशी 2 म्हयन्याची शाळा आमी उबी केली पावसा अभावी मातशी थोडीशी उरली पण अजूनय आमकां एक मोठे फंक्शन आमकां करपाक जाय फुडलेंय काम बाकी उरलें आसा पण कोणा तरी घरांत अजून चलता आनी ते सारकी स्पेस ना म्हणून तात्काळ जे आसा आमी ही शाळा आज आमी शिफ्ट केली आसा आनी ती करता आसतना ह्या सगळ्या भुरग्यां बरोबर म्हजो वाडदिवसाच्या निमित्यान हो कार्यक्रम केला आनी सगळे भुरगीं आसा न्ही की तांकां ज्या मुखामळाचें एक हास्य आसा आसता मगो तुमी उमेद आमकां सगळ्यांची उमेद आसा तांच्या पेरंट्सांची उमेद आसा म्हणजे भुरगीं हांव येतालो बरें दीस शाळा केन्ना ओपन करतले अशें भुरग्यांची एक उत्सुकता आसली आनी तो उत्सुकतेचो आज एंड जालो आनी आज सगळे भुरगीं आसा न्ही ह्या नवीन शाळे मध्ये आसा ती घेवन शिकपाक लागले आसा
तशेंच शिक्षकाचोय म्हणणें 2 शिक्षक जे आसा पूर्ण केन्ना करता आज तो दीस आयिल्लो आसा आनी आज तें सुरवात केल्या केक घाला मग मी केक वाटतात Thank you. Yes, thank you. Yes. रेसिडेन्शियल तुमचे जे स्कूल आहे कितलो गरजेचो आनी भुरग्यां खातीर ही आवश्यकता आनी नवीन कितें सुविधा करपा जाय अशें दिसता रेजिडेन्शियल स्कूल जें आसा न्ही किंवा शाळा एज्युकेशन जें आसा न्ही म्हज्या आयुश्याचो एक जिव्हाळ्याचो प्रश्न हांवें त्यो गजाली फेस केल्ले आसा आनी त्यामुळेच बलराम एज्युकेशन सोसायटीन रेजिडेन्शियल शाळा ओपन आमी काणकोणांत केली आणि 2008 सालाक ही शाळा सुरू जाली आणि आज तुमकां जो दिसता पळय आसा बबी दिव प्रकल्पान बद्दल सगळें आसा म्हणजे गांवांतल्या भुरग्याक सगळ्या प्रकारच्यो अत्याधुनीक सुविधा मेळपाक जाय रावपाच्यो खावपाच्यो जेवपाच्यो आनी एक बरें शिक्षणाचें वातावरण निर्माण जावपाक जाय म्हणून हो केल्लो प्रकल्प आसा आनी त्यामुळे आज जवळ जवळ 450 भुरग्यांक गोंयभरांतली पणजे पासून पाळपय पासून बाकी सगळ्यांतली की हांगा रेजिडेन्शियल पद्दतीन ज्या पालकाक म्हणजे आपल्या भुरग्याक शिकोवपाक अडचणी निर्माण जाता एखादो सिंगल पेरंट आसा जाल्यार एखादो नोकरेक आसा पूण त्या भुरग्याक तो सारकें सांबाळूंक शकना अशा तरेच्या गरजू निडी आनी अशा तरेच्या भुरग्यांक सगळ्या बऱ्यांतली बरी शिक्षण सुविधा मेळटली कारणांतून आमचे 12वी पर्यंत हांगा शिक्षण चल्लां आनी मेन विशेश म्हणजे की ताजे टॉप म्हणजे नीट किंवा JEE एग्जामीचे प्रिपरेशन जे आसा ताजी हांगा वेवस्था आमच्या हांगा आसा त्यामुळे अशा तरेच्या एक सुसज्ज अशी वेवस्था आमी गोंयभरांतल्या भुरग्यां खातीर हें केल्लें आसा आनी सर वसतिगृहाचेर जेन्ना आमी उलयता तेन्ना ती आजुनूय वाडोवपा जाय अशें दिसता आनी वसतिगृहाचें आज आमचे कडेन जें आसा 500 भुरग्यांची रेजिडेन्शियल कॅपेसिटी आसा आमचे कडेन 500 भुरगीं रावना अजुनूय आमकां 200 भुरग्यांक आमी थांबोवंक शकता कारण त्यामुळे आमी 11वी 12वी सुरवात केली आसा 11वी 12वी जे नीट किंवा JEE एग्जामीची तयारी खातीर जे भुरग्यांक रावन शिकपाक जाय तांची वेवस्था ह्या वटेन सुरवात केली आसा म्हणजे अजुनूय आमी 200 भुरग्यांक एकोमोडेट हांगा करूंक शकता टोटल कितली स्टुडंट आहा टोटल आतां आमी 450 आसा अंदू पासून आमी 11वी सायन्स सुरू केला 11वी सायन्स आनी गोंयभरांतली भुरगीं हांगा JEE बीन्स किंवा नीट एग्जामीची प्रिपरेशन खातीर तयारी हांगा भुरगीं कोचिंग घेता